मॉर्निंग आय टू फॅमिली. आय होप तुम सगळी बरे आहाय आणि आम्ही बरे आहाय. अँड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. गुड मॉर्निंग एवरीवन. अँड गुड मॉर्निंग फ्रॉम गलू ऑल्सो. म्हणजे तुम्ही जाय जाणारी गलू मिस केला असतले. सो म्हणजे गलू से हाय. गुड मॉर्निंग. येस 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 गुड मॉर्निंग. आणि आम्ही आता ब्रेकफास्ट बीन केलात आम्ही आणि आयसान आम्ही व्लॉगिंग सारखे स्टार्ट कोताय आणि आमकां मातशें सपोर्ट कराय. तुम्ही पळयत कोता तेश कोन गलूचे कित कोन लाग कोता जाय दिसान दिश्टी ब्लॉग कोताय न्हू तेका लागून ते कोतेंचे आता. आणि मागीर दाखयताय तुका आमी आमकां आतां दीस कित कोन वयता तो आमगेलो. सो मागीर मेळटाय. सो आमगे क्लिनींग बीन जालें आणि गलूचे किचनाक कित कोन बसोन आहा ते थिंगा हा येतो म्हणून. आणि क्लिनींग बीन जालें तेणें केल्लें म्हगे हजबंडान आणि तो आतां भायर सरला कित्याक बाबागे बॅप्तिजम आहा. सो तेजें मातशें प्रिपेरेशन करपा आहा. तेका लागून तो मातशें भोंवता ह्या दिसांनी बिजी आहा तो. आणि हांव आतां मातशें रांदपाचें चोयता. रांदपा म्हळ्यार रायस आनी भाजी कोडी म्हणटा मामा धाडटा. आणि आतां आनी मागीर बाबाकूय न्हांवपा येतलीं. सो तेका लागून आतां कोता ऑलरेडी 10:30 जावन 11 o'clock जावपा येयलो हांवें. आनी गलूचे कितें क्यूट दिसता ते चोय. आनी आतां भाजी काल दाडान मुश्का सांगाळ्ळ्यो. सो तेच कोत्ता वता आनी दाखयता तुमकां मागीर. हाय गलू काम केलो काम. तो किचनान रावन कितकोन चोयता चोय म्हाका थिंगा खबर आहा आतां हांव थिंगा वचपा आहा म्हणून. हाय गलू. गलू शे हाय. हाय हाय एवरीवन. सेम मुश्का सांगो हे आमगे जालो थिंगा घरा कडेन. सो ते हांव थोडेशी कोता चड नाका कित्याक आमी दोग जाण आहाय न्हू चड जाता त्यो. तेका लागून ते आतां हांव कोता आनी मागीर दाखयता तुमकां. मुश्का सांगो हांवें आतां सोडून आतां वॉश केलें आनी दवरलें. आनी एक टोमॅटो ऑनियन आनी ग्रीन चिली कट केल्या. आनी तेका आतां हें करतलें बेश्टें फोण्ण घालतलें आनी इल्लोसो टमाटीक पावडर उडयता आनी मागीर सोय घालता आनी मागीर जाली शिजोवपाक ती. मुगेली मुश्का सांगो जाल्यो. ते शिस्त आसतना ती आमगे ती माय येयली बाबा न्हांवपाक. अशी ती अरावंड 12:30 आमी बाबा न्हावयताय. आनी आयज ती मातशें बेगीन पावली. तेका लागून तेका न्हावयलो आनी बाबा न्हिदला आतां. आनी रायस करपाक दवरलाय आतां. आनी जालें आतां मागीर आतां मातशें मुगे काम कोता. बाबा न्हिदलो आसतना तेगे क्लोथ्स बी आहाय ते धुवपाक घालपा आहाय मशिनाक. ते धुयता आनी मागीर मेळटा तुमकां. आनी गलू बाबा आतां रावला ते दाखयता तुमकां. म्हणजे गलूचे आतां सद्या सकाळ न्हिदले ते. नाल्यार बाबा बरें वचोन थिंगा बेडाचेर रावता ते ताका राखपाक इफ हांव किचना बी आहा जाल्यार. हाय गलू. वेस पुतूश. पुतूश शिपोनी मेकिंग. येस हाय गलू. मुगे काम आतां सगळें जालें आनी आतां बाबा न्हिदलोलो आहा. सो तेन्ना म्हळ्यार आतां आमी जेवन काडटाय लंच कोताय. आनी लंचा तो येयलो वता मारगांवसान आतां. आनी लंचा आयज हें आहा ब्रिंजॉल आनी ती हांवें भाजी केलो ती आहा. आनी कोडी म्हणटा ती भाड्यांक कोडी आहा. आनी भाडे फ्राय कोडी म्हळ्यार आमट तीख टायप ते मामान तें धाडलो आहा. सो आतां आमी लंच कोताय बाबा न्हिदलो आसतना. आनी मागीर मेळटाय तुमकां. गुड इवनिंग एवरीवन. सो आमी आतां लंच बी केल्लो हितूर. आनी लंच करून आतां मातशें रेस्ट केलें. न्हिदलो न्हय कित्याक आमगे न्हिदपा टायम म्हळ्यार बाबागे उठपा टायम जाता. तेका लागून आमकां न्हिदपा मेळना. आनी आतां तेका फीड बीन केला. आनी आतां आहा तो जागो थिंगा खेळटा बाबा बरी नापलेले. आनी आतां तेन्ना म्हळ्यार कॉफी कोता इल्लीशी कित्याक आतां मातशें भायर सरपा हांवें. नाल्यार म्हाका हेडेक जावपा लागता ना कॉफी बी ना जाल्यार. सो आतां कॉफी कोता. इचे म्हगेली कॉफी रेडी जाली आनी हांवें बरी स्ट्रॉंग कॉफी केल्ली. आनी आतां आमी पयली कॉफी पिताय आनी मागीर म्हाका म्हगे ड्रेसा बीन आयन करपा जाय. बाबा बी रेडी करपा जाय. आनी बाबाकू आमी रेडी जाता आनी मागीर मेळटाय तुमकां. सो आमी इचे आतां रेडी जालें वचपाक. आनी हेचे बाबा सद्या न्हिदलो आहा. आनी गलूकूय आतां गलू थिंग धाडा हावस दोते. आनी गलू वचून तो रेडी कोता पापा. हाय गलू. गलू खंय धाडा हावस. आनी मागीर मेळटाय तुमकां आमी कारां वयताय आनी भायर सरताय हेंचे. गलूचे कितकोन मुखार बसले ते ऑलमोस्ट आमी पापा येयली धाडा हावस. आनी हांव विसरलें एक्चुली शूट करपाक. हाय गलू. गलू चोयना सुद्दां चोय ते गलू आतां. हॅलो फ्रेंड्स. सो आमी भायर सरली ती येयली आनी हांवें मातशें उदक आयलें हांगाचें फ्रेश जालें.
आनी आतां तो गेलो हा गलू हाडपा. आमी ती सायडीन गेली न्ही, डायरेक्टली ही सायडीन येयली. आनी आतां चोवपाची डिनराक कितें कोताय ते खबर ना. ऑलमोस्ट 7:30 जावपा येयलें आतां. आनी मागीर गलू येयलो म्हणटकीर मेळटाय तुमकां आमी. आनी बाबा हावचे जागो. One eternity later. हांव येदोळ मेळ्ळो तें तुमकां सोमतें आतां मेळटाचें. आतां 11:30 जाले रातीचे. आनी म्हगे हजबंड तो न्हिदलो आनी बाबाय न्हिदलो. कित्याक तो मातशें टायर्ड जालो. तेका एक दिसा मातशें चड काम पडटा ट्रॅवलिंग बीन करपाक आनी सगळें प्रिपेरेशन तेका करपा पडटा. तेका लागून तो मातशें बिजी आसता. आनी हांव आनी गलू आहा जागी सद्या. गलू हिंगा आहले तेंय गेले भितर. मातशें फाटल्यान येयलो ते हॉलान. आनी हांव तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा कालच्यान आमकां तुमी मोग दिलो म्हूण लास्ट व्लॉगान, आय मीन कालच्या व्लॉगान. आनी थँक्यू सो मच फॉर ऑल युअर लव एंड सपोर्ट. आनी अशें करून तुमी आमकां मोग दीत रावाय तुमगेलो. आनी तुमी जायते बाबाक विशीस दिले, आमकांय विशीस दिले. सो तेकाय लागून तुमकां थँक्यू. आनी अशें करून आमकां तुमगे प्रेयर्सान दवराय. आनी दॅट्स इट. आनी आयच्या व्लॉगान मुगे जायते मिस्टेक जालो हाय. सो प्लीज अंडरस्टँड जाय कित्याक एज मुगे फर्स्ट व्लॉग जाल्ले भशेन जालो. कित्याक 6 months जाले ब्रेक गेलो न्हू. तेका लागून मातशें प्रॅक्टीस केल्ली. बट हांव इम्प्रूव जातलें. एंड दॅट्स इट फॉर टुडे. I hope तुका आमगे हो व्लॉग लायक जातलो. प्लीज डू लायक, शेअर एंड सब्सक्राइब टू आवर चॅनल. टिल देन गुड नायट एंड मोग आसूं. बाय.